दिसता. कित्याक जें येवजूंक नाशिल्लें कोण जालो कितें फाव आसा पळय तें मेळटा, बरें आनी वायट. पूण म्हाका केन्ना वायट मेळूंक ना देवा दयेन. आनी येदें व्हड परत हें मेळप म्हाका हांव नको म्हज्यान हें जावन करूंक जाय, मान हें म्हजे तकलेर घालूंक जाता न्हय जाल्यार. पूण जावं, आमी सदांच सामान्य लोकां खातीर काम केलां. आमकां व्हडवीक नाका म्हणून, व्हडवीक नाका, केन्नाच व्हडवीक सोदूंक ना. पूण कोणें कोण दिता तें कितें मापून घेवंक जाय न्ही. म्हणटकीर आमी देवता सरकाराचें, भारत सरकाराचें, गोंयच्या सरकाराचें, मंत्र्यांचें, कोणाक कोण म्हजे बरें बरें मागते आहात तांचे सगल्यांचें बरें मागून हांव तें स्विकार करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देवानच तांचेर बेसांव मेळचें. तुमी एक्सपेक्ट केल्ले तुमकां अवॉर्ड एक्सपेक्ट केल्ले तुमी अशें म्हणलें ना? एक्सपेक्ट सपनांच कशें एक्सपेक्ट करूं येता? आमी केन्नाच आमी कितेंच एक्सपेक्ट करिना. आमी काम आमच्या मुखार येता आनी आमकां मनांत येता लोकां खातीर करपाचें तें आमचें जिवीत आमकां आमी स्वताक जिवन वचपाचें ना. आतांच्या युथाक तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता? कोणाक? युथाक, आजच्या लोकांक युथाक कितें मेसेज दिवपाक? हांव चड ल्हान लोकांक मेसेज दिवपाक म्हज्यान कशी मेसेज दिवं येता? पूण कितें म्हणटा, मोठ्या मोठ्या लोकांनी सांगलां, गांधीजीन सुद्दां सांगलां, my life is my message म्हणून. ते भाशेन हांव करता तशें तांणी केल्यार म्हाका दिसता म्हाका भाग्य मेळटा तें तांकां मेळटलेंच. स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंदाचे तुमी हा, म्हाका हांवें होम सायन्स केली चलयां खातीर, म्हणजे तांकां बरो वाव मेळचो आनी तांची बरीं भुरगीं जावचीं आनी तांचें आयुश्य ती सफल करूंक, आपल्या पांयार उबें रावन सफल करूंक येतलें. विमेन्स बँक केलें तेंय बी बायलांक धीर दिवपाक, कित्याक तांकां पयशे जाय वेवसाय करपाक, कितें जाय मागूंक नाका कोणा कडेन. म्हणटकच सगळ्यांनी सगल्या बायलांनी एकठांय करून एकामेकाक आदार दिलो जाल्यार फुडें वचूं येता. बायलो बँकेन वचून मागूंक सगळे पुरुश आसात तांचे कडेन मागपाक लजतालीं, फुडें येनाशिल्लीं, तांकां धीर जायनाशिल्लो. पूण बायलांनीच हें काम बायलां खातीर करूंक जाय अशें म्हणून आमी ती बँक काडली. निमाणें कोऑपरेशन, कोऑपरेशनान सगळें हें जाता. कोऑपरेशन म्हणजे सहकार. आम सहकार म्हणजे कितें, दोन हात एकठांय करप आमचे न्हय, सगल्यांचे हात एकठांय करप म्हणजे एकामेकाक हात दिवप आनी फुडें व्हरप. त्या खातीर आमी बायलांक वयर काडपाक आमी हें केलें. गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना चलयांची आनी बायलांची परिस्थिती एकदम वेगळी आशिल्ली. आतां आसा तशी न्ही. आनी भुरगे पिणग्यांक ते खबर ना, जाणट्यांक खबर आशिल्ली ते तांकां उगडासय ना, वता ना तांकां, अशें जालां. आतां सगलो समाज म्हाका बरो दिसना, बरो जावंक जाय, हाचे परस बरो जावंक जाय. आनी आयज पर्यंत भुरगीं पिणकी आसा तांणी आमचो देश फुडें व्हरूंक जाय. पूण ते कितें कांयच करिनासतना वाय जायना. पयले सुवातेर विचार बरे आसूंक जाय. विचार बरे जाल्यार पावलां फुडें पडटा, विचार ना जाल्यार पावल कशें पडटलें? देखून आमी तांकां बरे विचार, स्वामी विवेकानंद सांगलां तशें, उठात, जागात, काम करात आनी थांबू नाकात, तुमचो शेवट मेळ्ळो बगर. आनी तो शेवट आमचो देश फुडें व्हरपाचो, आमचे परजेक आमी सफल करपाचें. हें करूंक म्हाका ही हें जर म्हजें भाग्य म्हाका पळोवंक मेळत जाल्यार म्हजें जिवितूय म्हजें म्हाका सफल जालें अशें दिसता. Thank you ma'am and congratulation. Best. कितें सांगचें?